Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical badge for NEET 2022. पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून पक्षान अजून पक्षाचे कार्यकर्त्याकडे संवाद साधू नशिल्लो. कार्यकर्ते म्हणूनही सगळ्यांच्या मनात काही विषय आशिल्ले जे पक्षा मुखार आम्ही दौरूंक सोदताले. त्या खातीर आज मडगांवच्या कार्यकर्त्यांची पक्षाचे अध्यक्ष मुख्यमंत्री यांचे बरोबर मीटिंग आशिल्ली. तातूंत भितर तांणी बी प्रत्येकाच्या कार्यकर्त्यांच्या मनांत कितें आसा, प्रत्येकाच्या कार्यकर्त्याच्यो भावना कितें आसात हें सगळ्यांचे कडेन तांणी विचारलें. प्रत्येकान आपल्यो भावना उक्तायल्यो आनी एक शिस्तबद्ध डिसिप्लिन्ड पार्टी म्हणून आमकांय खबर आसा की पक्षाचो वयल्यान जो निर्णय आसा हो निर्णय जसो स्टेट म्हणून एक्सेप्ट केला तशें पक्षाचे ग्रासरूट कार्यकर्ते बी म्हणून आमी तो सगळे एक्सेप्ट करतात. त्या प्रमाणे पक्षान आज सगळे आमचे जे काही भावना आशिल्ल्यो ह्योय आयकून घेतल्यो. आमचे काही विषय हे आमदारा पर्यंत पावोवपाक जाय आशिल्ले ते पावयल्ले आसात. मागीर आमदारान आपल्यो काही गोष्टी ह्यो आमचे पर्यंत पावयल्या. सो एकूण आज ही सुरवात जाल्ली आसा की आमदार जो हाजे पयलीं दुसऱ्या पक्षान आशिल्लो हो आतां परत भारतीय जनता पार्टीन आयिल्लो आसा. तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे जुने पन्ने कार्यकर्ते आनी आतां आयिल्लो आमदार आनी तांचे कार्यकर्ते आनी हाजे फुडें एकठांय फुडें काम करचें अशी जी अपेक्षा आसा आनी तें जावचें वेवस्थीत. हाजे खातीर प्रोपर कम्युनिकेशन आनी वेवस्थीत दोगांचे मदीं एक संवाद जावचो म्हणून ही आयची मिटींग आशिल्ली. ती मिटींग जाल्ली. कशें जालें इंटरेक्शन?